गोंयान विचित्र कितें काय घडत आसता तातूंतले फक्त हांव दोन अशे गोश्टी घेता ज्यो म्हाका दिसता की खरेंच विचित्र अश्यो म्हाका लागल्यो. एक म्हणटा तो आमचो फेवरेट नाल्ल कोकोनट. हो कोकोनट कटिंग अक्रॉस रिलीजन काय कितेंय आसूं, जो मातयेंतलो गोंयकार आसा तो इट बिकम्स एन इंडिस्पेन्सिबल पार्ट ऑफ हीज ऑर हर लायफ. ही सगळ्यांक खबर आसा. आज हो नाल्ल 90 रुपया मार्केटात. हांवें पळयलां म्हणून सांगता 90 रुपीज मे बी मोर, पूण ज्या वेंडरा कडेन हांवें अशें पळयलें तो 90 रुपीज म्हणटा. 3 घेतले जाल्यार तो 240 दिता. 80 पडलो, 80 पडलो. तर नाल्ल एके वटेन इतलो म्हारग. दुसरें म्हाका एक विचित्र लागलें म्हणटा तें ड्रग्साची विक्री आतां QR कोडाचे स्टिकर मारून पोलांचेर. QR कोड तुमी स्कॅन करपाचो आनी तुमकां ते सगळें मागीर डिस्क्रिप्शन मेळटा खंयचे खंयचे ड्रग्स अवेलेबल. कोकेन जावं तुजो MDMA, केमिकल नांव हें MDMA, आनीक ताका कॉमन लँग्वेजीन कांय लोक एक्स्टजी म्हणटले, कोण लगे मॉली म्हणटले, जायतीं नांवां आसा. ते कोण घेता तांकांच खबर आसा. आनीक हे बेजिकली सिंथेथीक ड्रग्स, एम्फेटामायन ड्रग्स, हे ओपन विक्री. ओके, हे म्हणटा आसतना आमचें लक्ष कित्याचेर आसा? कोण मंत्री जाता आनी कोण देंवता. दिगंबर कामत मंत्री जालो. दीस हॅज बिकम अ फोकल पॉयंट ऑफ अटेन्शन ऑफ मेनी पीपल. जसो काय दिगंबर कामत जावं रमेश तावडकर पयलीं मंत्री जावंक ना. दिगंबर कामत ऑन द कॉन्ट्री गोंयचे CM जावन गेले. बट वॉट इज इन इट फॉर द कॉमन मॅन? इट्स ऑल अबाउट देम. हें तांचे खातीर हें कितें घडटा तें तांचे खातीर. कॉमन मॅनाक हितून कितें आसा हो पयलो प्रश्न आमच्या मुखार येवंक जाय आशिल्लो. पण सगळे कडेन पयले जाल्यार इवन मिडियान स्पेस पयली जाल्यार मॅक्झिमम स्पेस हेडलायन्स हाचेर. आनी तितलेंच न्ही, स्वेरींग इन सेरेमनीक खंयचोय MLA येवंक ना आनी खंयचो आयला, कोणाक दुखलां कोणाक दुखोंक ना हाचेर सुद्दां मॅक्झिमम फोकस. सो आतां वेळ आयला चिंतपाक, बाबा आमच्यो गरजो कितें? आमचो नाल्ल आमकां 90-100 रुपयांनी जाय काय गोंयान ड्रग्स वो हब जाल्लो आख्ख्या वर्ल्डाचें अटेन्शन ड्रग्स डेस्टिनेशन म्हणून आयिल्लें जाय काय आमकां हे नाका ते गोश्टी जातून कसलोच कॉमन मॅनाक फायदो ना ताचेर लक्ष घालपाक जाय? हो प्रश्न हांव